कुयट कोंकणी मोगी आणि आमचे कुयट कोंकणी केंद्र ह्यो तिनूय संस्था हांगासर एकठांय जाल्या आनी आयज आमी खेरीत भाशेन उगडास करता 30 आनी 9 वर्सां आदीं हांगासर जेन्ना पळय कोंकणीची चळवळ चलताली तेन्ना हे गांवच्या आमच्या 100 जाण भावांक मारून उडयले आनी ते कोंकणीचे माडतीर जाल्ले. कालच्या दिसाक आमी फ्लोरान वाजाचो उगडास केला मडगांव गोगडांत. कालच्या दिसा ताका मारलेलो तो दीस आसलो ग्लोबल कोंकणी फोरमान. तो दीस थंयसरूय काल आमी ताका मान दिवन पाळला. आनी आयच्या दिसा ह्या आमच्या 100 भावांक ऑड्रीन फेर्नांदीस, जॉन फेर्नांदीस, इनासियो गोन्साल्वीस, मॅथ्यू ग्रेशियस, जोकी पेरेरा, कॅजिटन डायस आनी फ्लोरियन वाजाकूय हे सगल्यांक 7 जाण माडतीरांक आमी मान दिवंक हांगासर हाजीर जाल्या. सुरवातेक आमच्या मदीं आसा आमची गांवची आक्षय गांवची सरपंच सॅली गोन्साल्वीस. 5 वांगडी आसा आमचे 5 वांगडी आनी एक सरपंच एमी फेर्नांदीस, पियादार फेर्नांदीस 5 वांगडी. गांवचो आमचो भाव आल्फ्रेड फेर्नांदीस. हांगासर आसा आमचो डॉमिनीक फेर्नांदीस जो जावन आसा प्रेसिडेंट कुयट कोंकणी मोगी हाचो. हांगासर आमच्या मदीं आसा विवेक पेरेरा जो जावन आसा वांगडी ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो. नोराबाय आतां आसा तेवूय ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे वांगडी. आनी कालिस्तो देसोजा आसा ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वांगडी. आनी हांव जुझे साल्वादोर फेर्नांदीस ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो सेक्रेटर. तशें आमच्या मदीं आसा कोंकणी मोगी आनी समाजीक वावरपी टोनी कार्दोजो. सुरवातेक आमी आयच्या दिसा हांगासर मान दिवंक येयल्या म्हणटोच हांव मागतां आमच्या हातांनी हार आसा. पयली सुवातेर आमी फुलांचें अर्पण करून ह्या आमच्या माडतीरांक आमी मान दिया. हांव पयली सुवातेर मागतां गांवची सरपंच तांणी हो हार घालचो. पूण त्या आदीं आमी एक ल्हानशें मागणें करतले तांचे ओतम्या पासून. ओतम्या खातीर देवादीन जाल्ल्या ओतम्या खातीर तांच्या ओतम्या खातीर प्लस शेख आग्नेल बाब जो मोनुमेंट बांदलेलो ताच्या ओतम्या खातीर तशेंच ए वेरोनिका कुयट कोंकणी केंद्र आनी तशेंच जायत्यांनी हो मोनुमेंट बांदपाक दुडवांचो आदार दिल्लो. तांच्या ओतम्याक आयज जिवे आसात वो ते देवादीन जाल्यात. तांचो उगडास करून सगल्यांच्या नांवान एक आमचे बापा आनी 3 नमन मोरी आमी म्हणटा. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्फूर्तीचे दया आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्फूर्तीचे आसा. वस्तुऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. नमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेस्फूर्तीचे आसा. वस्त्रामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू. महिमा बाप्पा पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या. हांव मागतां सुरवातेक आमचे सरपंचान फुलांचो हार घालून ताका मान दिवचो आनी मागीर सगळ्यांनी आस्ते आस्ते वचून घालचें.
मागता हांगासर आमची गांवची सरपंच ताणें 2 उतरां सांगची तुमच्या गांवांत तो मोनुमेंट आसा. हे आमच्या 130 वर्स जाली. हे कोंकणी भासत हे आमचे भाव सोंपोवन गेल्यात. आयज तेंचो हे आमचे 33 भाव आहेत. डॉमिनिक फेर्नांदीस आनी आल्फ्रेड साल्वादोर हे दोगूय ते उगडास करून तेंच्या मोनुमेंटाच्या फुड्याक येयल्याय. देखून तांकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. सर ह्या स्टॅच्यूचो इम्पॉर्टन्स आमकां सांगचे तुमी. स्टॅच्यूआचो इम्पॉर्टन्स आतां ह्या स्टॅच्यूआचो इम्पॉर्टन्स सांगपाचें म्हणल्यार आतांच्या जेनरेशनाक आतांचे पिळगेक चडशी खबर ना. एक्चुली हो इतिहास बुकाचेर पुस्तकाचेर छापून दवरूंक जाय आसलो पूण आजून पासून कोणेच फुडाकार घेयलो ना. घोडी ह्या फुडें ग्लोबल कोंकणी फोरम फुडाकार घेवन हो बूक तयार कोत्ताय आनी हो बूक घोडी भायर सरतलो. 1986 वर्साक कोंकणी मराठी एजिटेशन जाल्लें तेन्ना आख्खें गोंय पेटलोलें आनी तेन्ना आमचे आक्षेचे भाव जुवारीचे भाव आनी सगळे शाश्टी नॉर्थ टू सावथ काणकोण ते पेडण्यापुर्यान उठलोले. अंत्रोजी माळानूय आमचे कोंकणी मोगी आहले आनी ताणें जायतो सपोर्ट केलो कोंकणी एजिटेशनाक. आनी येन्ना राणे सरकार हें राज चलयतालो काँग्रेस ताणें शूट एट सायट म्हूण ऑर्डर काडली आनी फ्लोरियन वाज 20 तारखेर डिसेंबराचे 1986 वर्साक पयलो मारतीर आमकां फावो केलो. ताका तो जेयता आसतना घरान वचून ताका जिवेशी मारलो CRP पुलिसांनी आनी आमकां एक काळें कोत ब्लॅक डे अशें म्हणपा जाता. दुसऱ्या दिसाक 21 तारखेर डिसेंबराचे 106 भाव मारतीर जाले वो बोली पडले. तांचोय आमी उगडास कोत्ताय आयज. आनी ह्याच उगडासा खातीर जे 1986 वर्साक 20 आनी 21 तारखेर जी घडणी घडोवली एक ब्लॅक डे अशें म्हणपाक जाता ती हो मोनुमेंट बांदून उगडासाक दवरला. यादोस्तीक मोनुमेंट दवरला आनी हो मोनुमेंट बांदला कुयट कोंकणी केंद्र कुयटाचें एक केंद्र कुयटचे पयशे एकठांय करून ते संस्थेन हो मोनुमेंट बांदला. आनी ताचो व्हडलो हातभार घेतलेलो शेख आग्नेल जो आयज देवादीन जाला सोंपला. तशेंच कुयट कोंकणी केंद्राचो अध्यक्ष बाब एंटनी वेरोनिका. सो तांकां आनी ताच्या सांगात्यांक जे कोणें केल्ले तांकां आमी उपकारी आनी तांच्या आदारान हो मोनुमेंट आयज हांगासर उबो आसा आक्षे बाजारान इगोर्जेच्या सामकाराक बाजारान. हिंगा आहा ते सो गॅजिटन डायस ऑल्ड्रीन फेर्नांडीस जॉन फेर्नांडीस इनासियो गोन्साल्वीस मॅथ्यू ग्रेशियस आनी जोकी पेरेरा हे 6 जाण भाव आक्षेचे. तर हेका तो मोन्युमेंट आनी पळयता पळय तेका तितलो मेंटेनन्स म्हाका दिसता जायना. ते मेंटेनन्स कित्याक लागून जायना कित्याक हें विसरलेलें आहा हें तेंचो त्याग तेणी केला पळय. सांगपाचें खबर म्हणल्यार एक्चुली हो दीस गरजेचो आसलो आमच्या सगोट गोंयकारांक जे कोंकणी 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 म्हणटाय कोंकणी कुस्तार पोट भरताय कोंकणी कुस्तार लायफ जियेताय आनी कोंकणी कुस्तार उदारपसण कोत्ताय रोमी जावं देवनागरी तांकां हो उगडास आसपा जाय आसलो. आनी तो म्हणटा ते भाशेन सायबा ताणें तो मेंटेन करपा जाय आसलो पूण केलो ना. पूण 10-12 वर्सां जालीं आमी कुयट कोंकणी मोगी कुयटच्यान आमी म्हजी संस्था आमी फुडाकार घेवन हो रिनेशन करून सारको जाग्यार घालून 2016 वर्साक आमी हिंगा व्हडलें फंक्शन केलोलें आनी आमी तांकां ते फामिलीक जे मेल्याय तेंचे फामिलीक फूल ना पाखळी दिलोली. कोणें केन्नाच दिवंक ना पूण आमी कुयटच्यान कुयट कोंकणी मोगी कुयट कोंकणी केंद्रान बांदलो आनी आमी ताचो फुडाकार घेतलो आनी आतां 10-12 वर्सां जालीं आमी कुयट कोंकणी मोगी फुडाकार घेवन हो फुटल्याचें आमी मेंटेनन्स कोत्तात. आनी मेंटेनन्स करपाक आमकां गांवचो बाब आल्फ्रेड आनी ताची पोतीन एमी जायतो आदार करता. खंयच्या वेळार ताका फोन मार ओके बाबा डन म्हणटा रोखडोच डन तो आमकां हेल्प कोत्ता. आनी तेजे आदीं आमकां बाब एब्रम हांगा गांव भाव तोय हेल्प कोत्तालो ताकाय आमी विसरूंक जायना. बाब जॉर्ज बातयेचो आदलो सरपंच ताणें जायतो आमकां आदार केलोलो. तशें हिंगा गांवचे पंचायत आतांची आदली सगळी आमकां बरी हेल्पफूल कितेंय दिवपाक ना म्हणना. आनी सेलीबाई म्हणटा ते भाशेन काल म्हाका फोनाचेर म्हणटालें आमी मेंटेन कोत्ताय मरे तो म्हणलो लागलें हांव चिंतपा पडलो. एनीवे
ते कोत्ताय म्हळ्यार बरें दिसोलें म्हज्या काळजाक आनी ह्या फुडें म्हाका दिसता हे सगळे ते मेंटेन पंचायत हातीन धरतली इतलेंच म्हजें मागणें. सर तुमी एज्युकेशनाचेर उलयले आतां कोंकणी रोमी लिपीक लागून खुबशे संस्था वावरता आयज हांगासर लोक पळय खूब कमी आहा इतको कमी कित्याक? आतां ते भाशेन सांगलां तेच भाशेन आपापल्याक इम्पोर्टन्स आसपा जाय आसलें. कोंकणी पासत आतां एक रोमी पासत कोंकणी पासत कितेंय तर एक कॉम्पिटिशन दवरलें पयशे आहाय मेळटा म्हणून हांव तुका सांगता एटलिस्ट 200 तरी लोक येतालो पयशे वांटताय म्हूण कळ्ळो जाल्यार. पूण हिंग पयशे नाय, हिंग कांय ना, कोणा पोण गेला. सोड खबर लोकांची मंत्री आमदार जे ते तेंपार आसले आयज जिते आहाय तेणें तरी मातशें तरी उगडास काडपा जालो, कंडोलन्स मॅसेज तरी धाडची आसली, कांय ना. तांचो उगडास आहा कित्याक तेंची कुस्तार कोंकणी कुस्तार एज्युकेशना कुस्तार तेणें आपापल्याक सगल्यांक भरलें उदारपासन केलें. थोडे आहाय ओगे पडले कोल्या भाशेन, थोडे आजून एक्टीव आहाय पूण तांकां तें पण गेलो ना. पूण हांव मागतां आमी बेसार मागीर कोची न्ही ह्या फुडें येत्या वर्साक फुडल्या वर्साक 40 वर्सां बोत्ताय हांकां मेल्यार 40 वर्सां आनी देवान बरो भलायकेन म्हाका दवरीत आमकांय दवरीत आनी सगल्यांक दवरीत आमी येत्या वर्साक बरें व्हडलें आनी फंक्शन करून तेंचो उगडास कोत्तोले हें आमगे आश्वासन तुमकां. एवॉर्ड दिलो तो तोंड तो गेलो तो घोटेलो आनी कोणाक कितें दिलें तो घोटेलो. येसो खबरो जायन गेलो आहाय बेसार मायक कोंकणी रोमीची जालो आहा आनी पॉलिटिक्स मळारूय आमदार मंत्र्याचें हेंच जालां हेंच कारण आहा. तर कोंकणीवादी आहा तितून तुमी म्हणटा कितें एकवट ना म्हणून जे कोंकणी सपोर्ट करता पळय ते तितून एकवट ना अशें दिसता. कोंकणी म्हणल्यार तूं देवनागरी म्हणटा रोमी म्हणटा दोनूय मध्ये ग्रुपा मध्ये एकवट ना काय म्हणटा तेका लागून म्हणजे देवनागरी आनी रोमीचो एकवट ना. एक्चुअली आमचो एकवट आहा देवनागरीवाल्यां ना. आनी हे जे कोंकणी भाशा मंडळा बाबतीन हितून तुवें बरो प्रश्न केलो आनी तितून मदें तुका सारको जबाब हो दितलो. सांग सालो दुर्वा जालां कितें हे पडे देवनागरीवाले पडे आसा ते तोंडार सगळे सांगता करया जावया करया सगळें दिवया तुमकां. हेंच्या कडेन कांय ना तें दिवपाचें. पूण हे कितें करता हे भितरल्यान पिन्यो मारता. फाटीं विधानसभा जाली अधिवेशन जालें तातूंत रोमी लिपींतल्यान इस्कॉलांनी आमचे शिक्षण हें करचें माध्यमांतल्यान शिकोवचें चालू करचें म्हणून एक प्रायवेट मेंबर बील घातलें. ओके तें बील कितें जालें थंयसर रेजोल्युशन भायर मारलें आनी त्या वेळार आय एम गोईंग ऑन रिकॉर्ड त्या वेळार पडे CMान पडे तें पडे सांगलें जें पडे तिंगा भाशण मांडलें तितून 2 गजाली आसा. हें भाशण 2 दीस आहा म्हणल्यार तांकां देवनागरीवाल्यान दिल्लें अशें तूं उलय. पूण तो जें पडे थंयसर उलयला तितून सगळें स्वतूय आहा म्हणूंक जायना. तितून स्वत ना, तितून थोड्यो हिस्टॉरिकल चुकी आहा. आमी तेज्या उपरांत तेजी स्टडी केली तेजे वयल्यान म्हणटात तेजे तितून हिस्टॉरिकल चुकी आसा. म्हणचें हें कितें जाता रोमीक तोंडार ते फुलां मेळटा आनी हाटल्यान सुरयो तोपता. सो आमी जाणा तांकां रोमी येयल्ली नाका, रोमी इस्कॉलांनी गेल्ली नाका. कित्याक हालें असो एक प्रसंग येवं येता रोमींतल्यान रोमी मातशें सोंपी पडटा म्हणून सगळीं शिकोवंक सोदता आनी आस्ते आस्ते देवनागरी कुशीन पडत ही एक भिरांत तांकां आसा. ही भिरांत आसा म्हणून ते दामून दवरपाक सोदता. पूण ते तशें दामून दवरलें म्हणून तें हें जायना. दामून दवरता तितलो प्रेशर चडटा आनी एक दीस असो येतलो रोमी आमची फुडें वयतलीच. तेणी बंद केलें हें हाडलें म्हणून ती बंद जावची ना. तर सर्वाधर बाबत आमी पळय मार्टीर आहा म्हणटा न्हू कोंकणी आतां आमची मायभास म्हणटा तर एक मार्टीज डेज कोंकणी मार्टीज डेज हो एक मनोवंक जावं सरकारान हो दिसता तुका? सरकार पयले सुवातेर आमकां माडतीर मेल्या तांकां माडतीरूच म्हणून मांडून घेवपाक तयार ना. फ्लोरियन वाज आख्खो संवसार मारता तो माडतीर म्हणून. कित्याक चळवळे वेळार तो मेलो न्हू. ते जेन्ना पडे घडामोडी जाली तेन्ना मेलो. पूण हांव सांगता तुका ताज्या जाग्यार तो आनी कोण मेळ्ळो दुसऱ्या समाजाचो रोखडे जाहीर कोत्तालोले तो माडतीर म्हणून. कितें जाता हिंगा सगळें लागता गोंयांत न्हू सगळें लागता. जाती लागता काती लागता धर्म लागता सगळें लागता आनी तेजेर हें सगळें चलता. कित्याक कोंकणी म्हळ्यार हें खूब चल्लेलें आमी चोयलां आनी आजुनूय चलत आसा. ताका लागून आमी कितें केलां आतां ग्लोबल कोंकणी फोरम पळय आसा. आतां कोणें तरी प्रश्न चालू रोमी कितें जाता आमी ही चळवळ सुरू केल्या ग्लोबल कोंकणी फोरमांतल्यान आनी हातूंतल्यान ती फुडें वयतली आनी ताच्या खातीर आमी खूब येवजण्यो करून दवरल्या. सगल्यो येवजण्यो हांगा सांगूंक जायना पूण गोंयांत इंडियेंत आनी इंडिये भायर ग्लोबल म्हणटच आमी कितें आमचो वावर ग्लोबल वेगळ्या वेगळ्या देशांनी चालू आसा आनी
सगळ्यांक एके सत्रे खाली हाडून एक व्हडली चळवळ जावपाची आसा आनी तातूंतल्यान आमी रोमी लिपेक नीत मागून घेतले आनी ती जातली म्हणून आमकां खात्री आसा. आनी एक सांगता, तुमच्या माध्यमांतल्यान कोणाकूय एक दिसता कोंकणी रोमी बाबतीं डिबेट करचो, हांव रेडी आहा इन फ्रंट ऑफ चॅनल कॅमेरा बसपाक. कोणा कडेन रोमी बाबतीं एजिटेशनाचें आनी कोंकणी रोमी कितकोन फुटयली कोण फुटयली तें सगळें उगडावें करपाक जितलो हांव जाणा. कित्याक फॅक्ट कोंकणी एजिटेशना हांवूय आहलो, ज्यो मिटींग जाताय त्यो बारीक मोठ्यो जाताय आनी कोण कोण कितें आहलें तें हांव म्हाका उगडास आहा. आनी हेजो फाटलो इतिहास कोणाकूय खबर आसतली. बाब आमचो लिजंड उदय भेंब्रे बाब यूट्यूबाचेर कोंकणीच्यो एपिसोड काडटालो, कोंकणी मराठी आमचे रोमी लिपी आनी तेजेर मागीर ताका हांव आन्सर कोत्तालो. ताका हांवें 2-3 आन्सर करून मागीर ताका सांगतालो बाबा तुगे चुकी अश्यो आहा अशें आहा ना हांव डिबेट करुया म्हूण. पूण तागे आन्सर येवना. देखून हांव सांगता कोणाकूय दिसता रोमी अशी तेशी जाल्यार आय एम रेडी डिबेट करपाक. हे तुमच्या माध्यमांतल्यान मातशें कोणाकूय रेडी आसल्यार हांव रेडी आहा डिबेट करपाक रोमी बाबतीं कोंकणी बाबतीं एजिटेशना बाबतीं. पूण पोके फारनाय एक मातशें सांगता विथ फॅक्टांनी आमी उलोवया, जें आमी कितें दीस पडटा आनी दीस अणभवला तेजेर उलोवया. देव बरें करूं. तुम्ही आमच्या लागीं हाडल्या